मालीम जेटीचेर एक अननोन पर्सनाची डेड बॉडी जी आसा ही डिकम्पोज कंडिशनान दर्यान व्हांवून येयलेली आसा। तेजो एक हात जो आसा हो सद्याक कट आसा अशी इन्फॉर्मेशन सद्याक आमकां मेवल्या। बेती मालीम जेटीचेर सद्याक आमी हांगसर पावलेले आसा। इन्फॉर्मेशन आमकां अशी मेवली हांगासर की मालीम जी जेटी आसा थंयसर एक अनआयडेंटिफायड डिकम्पोज डेड बॉडी जी आसा ही दर्यान व्हांवून येयलेली आसा। ही गजाल जेन्ना पर्वरी पुलिशेक कळटा, पर्वरी पुलिसांचो स्टाफ व त्याच प्रमाणे मरीन पुलीस व फायर टीम जी आसा ही रोखडीच हांगासर घटनास्थळी पावली आनी त्याच प्रमाणे 108 एमर्जन्सी सर्वीस आसा ती सुद्दां हांगासर पावलेली आसा। इन्फॉर्मेशन आमकां अशी खाली इतलीच मेवल्या की जी अननोन पर्सनाची डेड बॉडी जी आसा ही दर्यान जी व्हांवून येयलेली आसा तेजो एक हात जो आसा हो सद्याक कट आसा अशी इन्फॉर्मेशन सद्याक आमकां मेवल्या। तुम्ही पळोवंक शकता हांगासर डेड बॉडी जी आसा ही हांगासर वयर जेटीचेर काडून दवरलेली आसा आनी आतां थोड्याच वेळान ती 108 एम्बुलन्सान घालून ते आतां शिफ्ट करतले GMCन आनी फुडलो तपास सद्याक पर्वरी पुलीस करीत आसात। इन्फॉर्मेशन आमकां अशी मेवली की मालीम जेटीचेर एक अननोन पर्सनाची डेड बॉडी जी आसा ही दर्यान व्हांवून येयलेली आसा। सो ही गजाल जेन्ना पर्वरी पुलिशेक कळटात, पर्वरी पुलिसांचो स्टाफ जो आसा हो रोखडोच हांगासर घटनास्थळी पावलो व त्याच प्रमाणे मरीन जे स्टाफ जो आसा ते सद्या घटनास्थळी पावलेले आसा। फायर सद्याक पावलेली आसा। 108 एमर्जन्सी सर्वीस सुद्दां हांगासर पावलेली आसा आनी जी डेड बॉडी जी आसा ही जी व्हांवून येयलेली आसा ती सद्याक तेंच्यांनी दर्यांतल्यान भायर काडलेली आसा। तो आयडेंटिफाय जावंक ना कोण तो, पूण इतली इन्फॉर्मेशन मेळ्ळो की एक अननोन पर्सनाची डेड बॉडी जी आसा ही डिकम्पोज कंडिशनान दर्यान व्हांवून येयलेली आसा। सद्याक ती डेड बॉडी जी आसा ही वयर जेटीचेर काडून दवरल्या आनी आतां पर्वरी पुलिसांच्या मदतीन ती बॉडी जी आसा ही आतां एम्बुलन्सान भितर घातलेली आसा आनी फुडलो तपास सद्याक पर्वरी पुलीस करीत आसा। ही डेड बॉडी जी आसा ही आतां ते GMCन शिफ्ट करतले आनी पुराय कितें अपडेट आसा हे पर्वरी पुलिसे कडल्यान जाणून घेवपाचो प्रयत्न करतले व फायर टीम जी हांगासर पावलेली आसा आमी तेंच्या कडल्यान जाणून घेवपाचो प्रयत्न करतले। सो अशीच अपडेट तुमकां आमी जी जेटीचेर हांगासर एक अननोन पर्सनाची डेड बॉडी जी हांगासर सांपडलेली आसा तेच्या बद्दल जितली इन्फॉर्मेशन आनी आमकां फुडें मेळत रावतली तितली इन्फॉर्मेशन आनी अपडेट जी आसा आमी सदांच तुमच्या समोर पावयत रावतले। पळयत रावत तुमी इन गोवा खातीर। हांव साई प्रसाद कुबडे, बेतीच्यान।